वेगवेगळे विषय जे आमकां स्पेशल मेन्शन म्हणजे एखादो विषय व्हेरी इम्पॉर्टंट आसत जाल्यार तो उलोवपाक कांय हातूंत संद मेळ्ळी म्हाका म्हणजे 0 वरांनी काडप 0 वरांनी स्पेशल मेन्शन अशा पद्दतीचें जें आसा ताच्या भितर हांवें एक विशय जो उलयलो ताचो कन्सर्न रिगार्डींग इन्फ्लुएन्स ऑफ टॉबॅको यूज इन एंटरटेनमेंट मिडिया ऑन यूथ म्हणजे जो टीव्ही सिरियल आसत पिक्चरां आसत एडवर्टिजमेंट करता टीव्हीच आसत अशा हाचेर टॉबॅको म्हणजे एखादी सिगरेट उडोवप म्हणजे ताणें स्टायलीन उडटकच ताचो परिणाम जो आसा तो भुरग्याचेर जावंक जायना. बऱ्याच जाणांचो एखादो एक्टर आयकॉन आसता आनी ताणें एखादी सिगरेट उडली किंवा ताणें स्टायलीन केलें जाल्यार त्या भुरग्याक दिसता की तो म्हजो फेवरेट हांवें तशें करचें. आनी आज कशें जाता की सोशल मिडिया इतली फुडें पाविल्ली आसा त्यामुळे ताचेर कंट्रोल हाडचो जेणे करून भुरगे ताचेर इन्फ्लुएन्स जावचे न्ही आनी त्यामुळे सरकारान ताचेर एक प्रोविजन हाडचें अशा पद्दतीचो विशय हांवें ह्या वेळाचेर म्हाका 0 वरांचेर हो विशय घेवपाक मेळ्ळो. आनी त्या नंतर ताचो खूब जाणांचे हें आयलें रिएक्शन की इज अ व्हेरी गूड इशू कारण खूब जाण एकतर म्हाका एकट्यान म्हणलें की ही इज ऑलमोस्ट 25-27 इयर्स त्यामुळे की आपलो एक हिरो पण त्याने सिगरेट उडटाना आपल्याक दिसलो सिरियलान जाल्यार आपल्याक दिसता की हांवें तशी स्टायल मारची आनी त्यामुळे ताचेर थोडोसो कंट्रोल येवचो भुरग्यांच्या मनाचेर परिणाम जावचो न्ही पूण तो विशय हांवें राज्यसभेक घेतलो आनी बाकीचे खासदारांनी ताका मागीर समर्थन दिलें. त्यानंतर दुसरो जो आशिल्लो की वायल्ड लायफ म्हणजे आमी पळयतात की हत्ती आसत किंवा स्पेसिफीक हत्ती अशें म्हणटा बाकीचे वेगवेगळी जी रानांतली जनावरां जी येतात ती बागायती आसत शेतां आसत वेगवेगळी झाडां आसत लोगांच्यो बागायती आसत हे नासधूस करतात आनी तातूंत 2 गोश्टी जाता करतकच ताका कॉम्पेन्सेशनूय रोखडें मेळना आनी जितलें करता तितलें कॉम्पेन्सेशन मेळना त्यामुळे फार्मर्स जो आसा ताका दिसता की हांवें सगळें कश्ट करपाचें आनी मागीर हातूंतल्यान कांय आपल्याक मेळना नाशाडी जावची न्ही ताका लागून ताचेर एक कंट्रोल करपाक लागून एक म्हणजे इमिजिएट कॉम्पेन्सेशन आनी सेकेंडली ही जनावरां जी आसा ती सगळीं कामान येवंक जायना आनी म्हणून सरकार केंद्र सरकाराच्या अंडर तांकां फंड आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ताचो सरकारान केंद्र सरकारान स्टेट सरकारान तो फंड दिवन प्रोटेक्शन वॉल्स रानांतल्यान जर केली आसत आनी त्याच बरोबर फूड बॅरींग जी झाडां आसा म्हणजे आमी कितें जाता की एखादी जनावरां सकयल कितें जाता तेका रानांत खावपाक जर मेळना आसत जाल्यार ती सकयल येता आनी त्या रानां भितर झाडां लायता आसतना तेजी फळां येतात जी फळां ती जनावरां खावपाक शकतात अशा पद्दतीचे फ्रुट्स थंय लावच्यो आनी एक प्रोटेक्शन वॉल बांदची ती शेतकऱ्याक तुमन अशें न म्हणटा सरकारान तेचेर कितें तरी वेवस्था लावची ह्या संदर्भांतलो विशय हांवें पार्लिमेंटान घेतलो आनी म्हणलें की परमनंट प्रोटेक्शन हे केला इन्फ्रास्ट्रक्चर जावचो जेणे करून शेतकऱ्याकूय एक हें दिसूंक जाय की येस ताका चिंता आसता की आज केळी लायली तूं परत पिका पर्यंत उरतलें काय कितें अननस लायले आसत वेगवेगळी किंवा हांवें कोकोनट आसत कारण ते येताकच बरेचशे ते रानडुकरां ते काडटा आनी खातात म्हणजे ताका नाशाडी काजूची कलमां लायली त्यामुळे तेचें प्रोटेक्शन उरपाक जाय जाल्यारूच एक शेतकऱ्याक एक कॉन्फिडन्स येतलो ताका दिसतलें की हांव जें करता तातूंत म्हाका फळ मेळटा काय बऱ्याचदा तो भात तेजें पिकला म्हूण कापणी घालचे पयचे आदले राती कडेन वता ती नाशाडी जाल्ली आसा आनी त्यामुळे तेजेर एक कंट्रोल येवचो हो एक विशय हांवें पार्लिमेंटा भितर ह्या वेळाचेर घेतलो. दुसरो एक विशय आशिल्लो तो डिमांड फॉर इन्क्लुजन ऑफ टेनंट फार्मर्स फ्रॉम गोवा अंडर PM किसान सन्मान निधी. केंद्र सरकारान नरेंद्र मोदीच्या सरकारान एक बरो निर्णय घेतलो की शेतकरी जो आसा कारण आमी बाकीच्यो सगळ्यो तरी गोश्टी केल्यो आसात हे सगळें फायनल येता शेतकरी शेत जेन्ना एखादें आमी शेती म्हणल्यार तर सगळ्या तरेची शेती येता केवळ भात शेती अशें म्हणना एवरीथींग इज ग्रोन इन द फील्ड आनी त्यामुळे तातूंतल्यान तांकां थोडीशी मदत मेळची म्हणून वर्साक एक 6,000 रुपया तांच्या अकावंटाक वता प्रायम मिनिस्टर PM किसान सन्मान निधी स्कीम देशभरा भितर सादारण 11 कोटी फार्मर्सांक ताचो लाभ मेळटा 11 करोड आनी हांवें ज्या वेळाचेर रेट स्टॅटिस्टीक घेतले जाल्यार गोंयच्या आमच्या फक्त 6,000 लोकांक मेळटा 52,000 सादारण एवरेज शेतकरी आसात वयर सकयल जावं शकता एक्झॅक्ट फिगर न्ही पण 52,000 प्लस मायनस आनी ह्या लोकांक ते मेळना रिजन कितें तर कांय जाण जे आसात ते थंय टॅनंट लायिल्ले आसा कोण तरी कोंडेजाची लँड आसा पूण तो टॅनंट आसा त्यामुळे ताका ते मेळना कोण तरी भाटकाराची लँड आसा पूण ती टॅनंटेड लँड आसा ताका ती मेळना आनी त्यामुळे हांवें केंद्रा कडेन एक मागणी केली की 11 कोटी देशभरा भितर मेळटा आनी गोंय सारकेल्या राज्यांत ही केवळ आनी ते जर टॅक्निकल प्रॉब्लम आसा
की दे आर टॅलंटेड. कारण तेचेर विचार करचो जाय जाल्यार त्याच्या भितर थोडे प्रोविजन बदल करून गोंयच्या फार्मर्सांक त्याचो लाभ मेळपाक जाय. तांकां ते 6,000 रुपया तांकांय मेळूंक जाय. कारण ते जे काम करतात, कश्ट करतात, पण तांकां मेळना बिकॉज दे आर नॉट ओनर, ते बरयल्ले आसा टॅनंट. आणि त्यामुळे त्याच्यो गोंयच्या सरकाराच्यो स्किमी गोंयच्या आमच्या अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉ. प्रमोद सावंत सरकारा भितर गोंयच्यो स्किमी त्या शेतकाराक मेळटा. जाल्यार केंद्रांतली ही जी आसा प्रायम मिनिस्टर किसान सन्मान निधी ही त्या मनशाक मेळची अशा पद्दतीचो विशय हांवें पार्लिमेंटान घेतलो. आनी त्या नंतर पर्सनली हांव परत एक रिप्रेझेंटेशन करून हांव शिवराज सिंग चौहान जे आसात आमचे केंद्रीय एग्रीकल्चर मिनिस्टर तांकांय हांव मेळ्ळो. आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन उलयला आनी आमी ताचो प्रोसेस सुरू करप जेणे करून तांकां ताचो लाभ मेळूं जाय. तो एक विशय उलोवपाक म्हाका पार्लिमेंटा भितर मेळ्ळो. चवथो जो विशय आशिल्लो ते आमी पळयतात की मुंबय गोवा हायवे जो आसा तो सगळ्यान पयलो हायवे सुरवात केलो, पण बरेचशे टॅक्निकल प्रॉब्लम वेगवेगळे हे आसल्या कारणान तो अजुनूय पूर्ण जावंक ना. आनी त्यामुळे तेचेर बेगीनच्या बेगीन तो पूर्ण जावपाक सरकारान पावलां उचलची जेणे करून फाल्यां जर तो कंप्लीट हायवे जालो जाल्यार गोंयच्यान आमी एक सादारण 7 ते 8 वरां भितर मुंबय पावपाक शकता. आज आमी पळयतात जाल्यार विमानाचो फेर खूब हाय आसता. म्हणजे मुंबय एक 45 ते 50 मिनटांनी विमान पावता, पण ताचो कॉस्ट जो आसा तो एकदां 5,000, 10,000, 8,000 अशी लास्ट मिनीट तिकीट बूक करची पडटा. पण ती जर रोड जर बरो जालो आसत, एकदम हायवे जालो जाल्यार एक 7 ते 8 वरां पावपाक मेळटा. त्यामुळे त्याचो फायदो गोंया बरोबर सिंधुदुर्ग जिल्हा टू त्या कोकणा पर्यंत जावं शकता. त्याच्यामुळे त्या विशयाचेरूय आमी उलयलो की तें जावचें बेगीन करचें म्हणून. त्यानंतर बऱ्याचदा खूब जाणांक हें आशिल्लें की पोस्टान जे काम करतात लोक, आमच्या गोंयचें पोस्ट ऑफीस जें आसा इट इज नॉट इंडिपेंडंटली फॉर गोवा. गोवा पोस्ट जें आसा तें पोस्टल सर्कल जें आमचें आसा दॅट सर्कल इज महाराष्ट्र गव्हर्मेंट पोस्ट सर्कल एक जाता. आनी त्यामुळे त्या डिपार्टमेंटान एखादी नोकरी जेन्ना घेतात त्या वेळाचेर ती ओन्ली गोवा अशें जायना. तेची रिक्रुटमेंट जी आसा ती सर्कल म्हणून जाता. आनी ती सर्कल म्हणून जातकच त्या तेंच्या कॉम्पिटिशना भितर आमचे गोंयचे भुरगे टिकना. आनी बऱ्याचदा कशें आसता की 100 भुरगे जर नोकरेक लागले जाल्यार हार्डली 10 भुरगे वगैरे आमचे आसतात, बाकी सगळे महाराष्ट्र. कारण इज अ बीग स्टेट. सो आनी त्यामुळे एखादो पयलीं गांवांनी जेन्ना ग्रामीण डाक जे आसात, ग्रामीण पत्रां वाटपी जे गांवांत जे पोस्टमॅन आसा तो आपलो वेवसाय सांबाळून तेंच्यांनी करप अशें आसता. आनी त्यामुळे आज हळू जावपाक लागलें कितें, पोस्टमॅन जो येता तोय सद्या महाराष्ट्राचो येवपाक लागलो. ताका हांगाल्यो एड्रेसूय कळना, कारण तो नोकरी घेता. कारण सर्कल तूं अवॉयड डिपार्टमेंट जें आसा तें ना म्हणपाक शकना. तेका कारण सर्कल एक जाता, रिक्रुटमेंट एक जाता. आनी गोंयचे भुरगे जे आसा ते हातूंतल्यान वंचीत उरता. आनी त्यामुळे खूब जाण म्हजे कडेन उलय येताले बऱ्याचदा की आमी सादो पोस्टमॅनाची सुद्दां नोकरी आमकां मेळना. आमकां तेतूनय सावंतवाडीचो येता, कुडाळचो येता, आनी खंयचो येता. आनी हें सगळें जातकच सुद्दां रिक्रुटमेंट जाल्या नंतर एक वर्सभर जाल्या नंतर ताका ट्रान्सफर घेवपाक मेळटा. आनी हे महाराष्ट्रांतले वगैरे भुरगे असले ते कितें करतात की वर्सभर नोकरी करतात आनी कितें तरी रिजन घेता आनी परत ते आपले बॅक टू दॅट स्टेट वतात. एखादो नागपूर भुरगो जर क्लार्क लागलो, वर्सभर काम करता आनी परत तो आपलें ट्रान्सफर घेता नागपूर. म्हणजे हांगा जी वॅकन्सी आसा ती खाली उरता, ती भरपाकूय मेळना. कारण ती वॅकन्सी करून ताका घेतिल्लो आसता. आनी त्यामुळे हाचेर हें कितें तरी जावन ताचो फायदो गोंयच्या लोकांक जावचो, गोंयच्या भुरग्यांक जावचो म्हणून हांवें एक डिमांड केलो की आमकां गोंयांक लागून डिमांड फॉर क्रिएशन ऑफ एन इंडिपेंडंट पोस्टल सर्कल फॉर गोवा. आमचो सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा, आमची इंडिपेंडंट स्टेट आसा. आनी त्यामुळे इंडिपेंडंट स्टेटीक इंडिपेंडंट हें सर्कल जें आसा हें वेगळें सर्कल जावचें जेणे करून जॉयंट सर्कल जें आसा तातूंतल्यान आमकां फायदो व्हडलो कांय मेळचो ना. तो इंडिपेंडंट जालें जाल्यार ताचो फायदो मेळपाक शकता असो डिमांड हांवें ह्या पार्लिमेंट सेशना भितर. आनी त्यामुळे वेगवेगळे विशय, कांय विशयाच्या डिस्कशना भितर पार्टिसिपेट जावपाक मेळ्ळो, कांय बारीक बारीक वेगवेगळे क्वेश्चन उलोवपाक मेळ्ळे. आनी वेगवेगळ्या हातूंतल्यान आमचे विशय जे आसात गोंयच्या संदर्भांतले त्या संदर्भांतले विशय मांडपाक मेळ्ळे. आनी त्यामुळे काल पार्लिमेंट सेशनाचे हें जालें, सिनेटाय जावना तें. परत 16 तारीख एप्रिलच्यान परत सेशन सुरू जातलें. तातूंत कितले दीस जाले तें नको, पूण तातूंतल्यान बरे बरे विशय येवपाचे आसात. आनी ह्या दरम्यान आनी एक गोश्ट जाली ती माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी इंटरनॅशनल रिलेशन, पॉलिटिकल रिलेशन दवरपाक जाय